अनिल शिरोडकार, जनरल सेक्रेटरी गोवा म्युनिसिपल एमसीच्या वतीन तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता आणि सगळे तुमकां आमचो लिडर केशव प्रभू सांगतलो. आज काल बजेट जाल्लें आसा आनी त्या बजेटा भितर आमचें एक लॉंग स्टँडींग डिमांड आशिल्लो पयलीं पासून खुबशीं वर्सां जालीं की जे डेली वेजीस आसा तांकां रेगुलायज करपाक आनी Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. डेली म्हणजे पयलीं मनोहर पर्रीकारचे मिनिस्टर आशिल्लो, पयलीं मनोहर पर्रीकारचे मिनिस्टर आशिल्लो, मागीर लक्ष्मीकांत पार्सेकार आशिल्लो. तेन्नाच्यान हो डिमांड चलत आयलो. मनोहर पर्रीकारच्या टायमार फायल्स ऑलमोस्ट जाल्ली, पण अनफॉर्च्युनेटली तांचे एक्सपायर जाल्यार ताका आमची फायल घेतली. लास्ट मिनीट ते कमान गेल्यान ती फायल पेंडींग उरली. शेवट मागीर आतां प्रमोद सावंता कडेन आमचें भरपूर म्हणजे फॉलोअप चालू आशिल्लें आनी एक्चुली इलेक्शना पयलीं ती जावपाची, पण मदीं कितें तरी टॅक्निकल कितें तरी हिच आयले आनी गव्हर्मेंट ऑफिसर लेवल ते मातशें पेंडींग उरलें. आज ताणें बरें एक काम केल्लें की ताणें म्हाका एश्योर केल्लें की आपूण 31 मार्चा पयलीं हो इश्यू आसा पळय तो फायनल करतलो. त्या प्रमाणे ताणें काल बजेटान जे 7 वर्सां जाल्यात तांकां म्युनिसिपालिटी अशे खुबशे कामगार आसा तांकां 7 वर्सांनी एबॉव जाल्ले आसा तांकां हे रेगुलर टेम्पररी स्टेटस दितलो आनी ताजी प्रक्रिया म्हाका एक 2 म्हयन्या भितर जातली. रूल्स फॉलो करून आनी हातूंत भितर म्हाका धन्यवाद दिवपाचे आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे की ताणें आमकां एक आमची जी एक लॉंग स्टँडींग मागणी आशिल्ली ती आमची आज पूर्ण केल्ली आसा. तशेंच अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आनी स्पेशली म्हाका धन्यवाद दिवपाचे आसा तुमचे लोकल MLA आमचे मडगांवचे थळावे आमदार दिगंबर कामत. ताणें ह्या प्रश्नाचेर भरपूर फॉलोअप केल्लो आशिल्लो आनी CMA कडेन फाटल्या कितें बजेटा पयलीं ताणें फॉलोअप केल्लो आनी त्या खातीर आज हे मागणी पूर्ण जाल्ली आसा. हाज्या पयलीं रेगुलायज जाल्ले जे दिगंबर कामते टायमारूच जाल्ले ताणें रेगुलायजेशन केल्लें तेन्ना मडगांवचे आनी वास्कोचे मडगांव आनी वास्कोचे हे रेगुलायज केल्ले आसा. आनी आतां इतलेशे वर्सांनी हें सेकेंड रेगुलेशन आज म्युनिसिपालिटी भितर घडोवन येता. हांव ताचे खातीर सामकें आभार मानता चीफ मिनिस्टराचे, अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आनी DMA आनी स्पेशली फाटलो DMA पिळर्णकर ताणें खूब त्रास हाजे खातीर घेतिल्ले आसा. तांचें हांव आभार मानता. कितलेशे वर्कर्स आसा तुमगेले? ऑलमोस्ट 900 आसा. आनी तातूंत भितर पणजेचे हांवें धरून कितें पणजेचे एक 2-3 पूण पणजे रेगुलायज केल्ले आसा ऑलरेडी. मडगांवचे जवळ जवळ 180 सुमार आसा. 180 आणि उरिल्ले ब्रेकअप ब्रेकअप म्हणजे ना थोडे मदीं म्हापश्या आशिल्ले म्हापश्या आसा हे आमी कंटिन्यू लिस्ट केलें जवळ जवळ बारीक बारीक म्युनिसिपालिटीन एक 50-40 तशें आसा. टोटल टोटल 900 890 900. तातूंत पणजे धरून पणजे थोडे चड आसा तितले रेगुलरायज जातले. हय पणजे तांणी कितें केल्लें पयलींच रेगुलायज केल्लें तें मोळी करून पण तो आपूण DA दितालो पूण ते आतां रेगुलर केले. सो आमी कितें म्हणजे हे व्हडले स्टेप आसा. एकदम सगळ्यान बरे व्हडले नंबर रेगुलायज जाता. हाजे पयलीं जालें ते थोडे म्हणजे वास्को थोडे म्युनिसिपालिटी आसल्यो ज्यो दिगंबर कामतीन दिताल्यो आनी आजूय ताजोय हात आसा. एक्चुअली कितें आहा दिगंबर कामत तुमकां आमचो लोकल आमदार. सो आमी मडगांवचे जे जे इश्यू आसता पयलीं ताजे मडगांव आनी आमी तांकां सामकें लागिल्लो परमिशन घेवन की तातूंत करया कित्याक हे सगळे वर्कर म्हणजे गार्बेजीचेर काम करपी रोडार काम करपी आनी तांकां चड जाणां एज जावन गेला. सो आतां तांकां फिक्स केलें जाल्यार चडशे तांकां सर्वीस मेळची ना. सो आमी तांकां केन्ना फाटीं जाल्यार की कर तोय सामको लागिल्लो तें करता करया तागेलें तें अशें आशिल्लें की बारीक लोकांक सदां पयलीं करया म्हणजे तागेलें धोरण
सगळें बारीक लोकांनी पयलीं काम जावपाना आनी म्युनिसिपालिटी म्हळ्यार पयलीं बारीक लोकांनीच चलयता न्ही जनरली कित्याक घाण बी रोड बी क्लियर करप हे लोकूच करतात आनी म्हणून तर मडगांव शहर क्लीन उरता कित्याक खंय तरी मातशें खंय चुकता बिकता कितें जावंक शकता पूण जनरली काम हाजे पयलीं आतां पूण आतां कॉम्पॅक्टर हे नवीन नवीन हे येतात पयलीं आमचे लोक सामके हातींतल्यान गार्बेज काडटाले आमी त्या वेळार तांकां ग्लावज घेवन घालना म्हणून बोवाळ मारता हांवें तांकां एक जागोल्यान विचारलें अरे तुमी ग्लावज कित्याक घालना ती म्हणपाक म्हाका एक ग्लावज घालतरी हातीन भरताले ते तशें बरें चिकल भितर वता आनी हातीक खरजत बी आनी तो हात बीन पेड्यालो आनी त्या वेळार चडशे वर्कर पयलीं ज्या वेळार कितें आहा सुणी बिणी मेळ जाय ती चुकून समज एक दोन दीस उरली जाय ताका कितली घाण पडटली तें तुमकां सांगपाक ना पूण आमचे लोक ते हातीन ते काडटाले ड्रेनीक बी देवून पयलीं काडटाले म्हणून आमकां तांचो चड हें आनीक तांचें जाता तितलें बेगीन करया रात दिगंबरानूय फाटीं लागून आनी सीएमाक हांव देव चड देव बरें करून की ताणें इश्यू घेवन इमिजिएटली काल बजेटान घालून तो आमचो बसाक लायलो कितें ते सगळे वर्कर आशिल्ले पळय म्हणजे डेली पण गोंयभर म्युनिसिपालिटी हें कोरोना टायमार भरपूर काम केल्लें आसा म्हणजे रिस्क घेवन काम केल्लें आसा आनी हाज्या खातीर इवन सीएमाक ताजें हें आशिल्लें खबर आशिल्लें ताणें म्हाका तेन्नाय सांगिल्लें की आमी तांकां रेगुलायज करपाक जाय त्यामुळे एक बरें स्टेप ताणें घेतले आसा आनी आमच्या खरें म्हणजे रेगुलायज करपाचें पयलींच करपाचें जावं एक जावं जाल्लें आसा तांचे एक बाबा रिटायरमेंटाक तांकां श्रेय कसो म्हणना श्रेय सीएमाकूच वतलो सीएमान तो इश्यू घेतलो न्ही सीएमान इश्यू घेतला बजेटान दिगंबर इज वन ऑफ द म्हणजे हें करता फॉलोअप केला ताणें तशें फॉलोअप आमी केला आनी आमचे पळय ताणें केला आतां ऑल गोवा हांवेंच केला ताणें मडगांव म्हणून केल्लो पण फॉलोअप केलो ताणें फूल ऑल गोवाचो हे खातीर सुद्दां म्हणजे आनीक एक सपोर्ट मेळ्ळो न्ही सपोर्ट मेळ्ळो आनी आमी कितें जाता आमी ताजे फाटीं सीएमाकूच वता न्ही की ताणें हें करून आज केल्लें आसा केल्लें Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.